हिंगा एकठांय जाले प्रेस कॉन्फरन्स दिवपाक कित्याक काल आमगेलो सर आसो ना बाबातोल बस जो कॉन्स्टिट्यूटलो MLA सो काल ताका प्रेस घेवपाक मेळ्ळो ना आनी हांव सर रोकोजी आनी आख्ख्या आमगे गांवचे आमी सरास आयज थँक्यू म्हणपाक हे प्रेस कॉन्फरन्स घेताय कित्याक सरान आमकां जे हेल्प केला न्हू तसले हेल्प आनी 50 वर्सां पासून केन्ना जावं ना जी पायपां पासून आमी जायते झगडले प्रेसाचे प्रेस घेवन जायते झगडले तो इश्यू NGTन घेयलो आयज ती पायपां डिसमेंटल केले सो समवेर ती आमकां विक्ट्री बट टोटल विक्ट्री मेळ्ळो ना आमकां टोटल विक्ट्री आमकां केन्ना मेळटली जेन्ना ती पायप काडटाय तेन्ना आनी आमकां जाय ती आख्खी टोटल पायप काडलोली कित्याक आयज आमगेले नुस्तेकार भाव इतले त्रासां पडलो आहाय जे एक तेणी उदका सोडून आख्खो आमगेलो दर्यो काबार केलो आहा 50 वर्सां हे आतां कोण कितले मिनिस्टर येयले गेले कोणेच हेजे वयल्यान कांय एक एक्शन घेवं ना सो हांव आयज गोंयच्या लोकांक सांगो सोदताय दीस इज अ विक्ट्री स्वीट विक्ट्री म्हणटाय हेज्या फाटल्यान ती पायप काडटा ती व्हडली विक्ट्री सारकी तेन्ना आमी आख्ख्या गोंयच्या लोकांक दाखयतले बाबा ही आमी पायपां काडल्याय म्हण आनी काण दाखयल्याय म्हण आमी विथ द हेल्प ऑफ आर MLA कित्याक तेणें इतले हेल्प केला तेणें सगळ्याक लेटर केली तेणें स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक केली तेणें सगळ्याक जे कंपनीक लेटर करपाक केली कोणा लेटर करपाक इतली केली जेन्ना ताका सांगलें हेचे प्रॉब्लम जाता धांवून येयलो सो हांव सर तुका थँक्यू म्हणटा आतां काल एक प्रेस कॉन्फरन्स घेयले ऑलेन्सियो सिमोन्स म्हणटा तेणें तो प्रेस कॉन्फरन्साचेर जायतो उलयलो म्हणसर कांय व्हडले अशे आमकां इम्पॅक्ट जावंक ना बट तो जायते कडेन तो लोकांक मिसगायड करपाक सोदतालो सो हांव ताका क्लियर करपाक सोदता बाबा आमचें स्टँड कितें आनी आमचे मुखार जे स्टँड आसतले ते कितें आमकां वेलसांव आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी कितेंय वायट जाता हेज्या मुखार आमी आसतले तुवें काल जायते फावटी म्हणल्यार मुद्द्याचेर उलोवया आनी जे कितें आसा ते आमी लोकांक मिसगायड करता आनी ऑफ द ट्रॅक वयता म्हणून सो हांव तुका कितें सांगूंक सोदता ऑलेन्सियो म्हणटा ताका मुद्द्याचेर जाल्यार मुद्द्याचेर उलोवपाक जाल्लें तूं जायते दिसांनी पावस पड म्हणटा बेब भायर सरनाय ते भाशेन तूं एक बेबो तूं भायर सरला की तूं तेपानूच तुका दिसता तुवें प्रेस घेयल म्हूण तुकाय आतां हांव सांगूंक सोदता ते प्रेस आमी तुका घेवपाक लायताय कित्याक तूं येयनाहलो तूं लिपोन रावलोलो आनी एक काल तुवें एक स्टेटमेंट दिला आपूण गोंय आसना म्हूण तूं गोंया आसलोलो हांव प्रूव कोण दाखयता तूं गोंय आसलो म्हूण जेन्ना ते मायग्रेट्स उलयताले आनी आमचेर पोल्युशन ना म्हणटाले तेन्ना तूं ती सायडी आसलोलो सायडी रावन ताका प्रॉम्प्टींग करतालो जेन्ना वेलसांव तुवें आमचे थोडे मेंबर आहाय हिंगा वेलसांव दांड्यारू तांकां नुस्त्या मोत म्हूण व्हिडियो काडल्या तूं सायडी रावलोलो बाबा आतां तूं व्हिडियो काडपाक येयला कित्याक तूं पडले ती पायपां डिसमेंटल केल्याय म्हूण हे क्रेडीट तूं घेवपाक येयला तूं क्रेडीट घेत जाल्यार घे रे कित्याक लोकां सगळीं गोंयच्या लोकांक खबर आहा कोण कितें केलें तें सो काल तेणें जायते कडेन जायते पॉयंट मारले जे आमचे बाब MLAचेर तो जायते कडेन उलयलो शेताचेर उलयलो कुट्टाड वय शेत बुडटाय आनी ते शेताक वय तो कांय वावरो ना शेत कोण रोवं न्हय हांव ताका सांगो सोदता बाबा ते कडेन फोन ना डायरेक्ट देवा मान सांगपा बाबा पावस उण कर म्हूण इट इज नॅचरल तो पावस जोडटा तो तेज्यान बंद करपाक जाता खूंय गेलो तो MLA बोट दाखयता खूंय रूख पडलो थिंग MLAचे घालता तूं खूंय दोंगराचे ऊस पेटलो थिंग MLA घालता आनी खूंय लँडस्लायड जाल्यार थिंग MLA इनवॉल्व करता तूं खूंय जाल्यार तूं MLA इनवॉल्व करता हांव जाणा तुका यू आर इन हरी टू बी अ MLA बट दीस इज म्हाका दिसना तूं हे धाकटे जे प्रेस घेता आनी जे व्हिडियो काडटा जे MLA जावपाक शकना तूं बिकॉज यू हॅव टू वर्क फ्रॉम द ग्रास रूट तूं केन्ना पंच जालो ना तूं केन्ना जिल्ला जालो ना आनी तूं केन्ना इलेक्शन म्हणटा तूं 3 फावट तूं हारला आनी तेवूय जाल्यार डिफरंट टिकेटीचेर हांव तुका सांगूंक सोदता पयलो तूं BJP येयलो BJPचे तूं पडलो मागीर तूं आपाचे बसलो थिंगाय पडलो आतां तूं काँग्रेसा येयला पयलीं तूं तेंक दोगांयक आसतना काँग्रेस वायट म्हणटालो आतां तूं काँग्रेसा पावतरीकू तुका वॉशिंग पावडर निर्मा लायन तेणें सारको साफ केलो काँग्रेसू सो तूं मरे हाल खंयची पार्टी वयता तो आमकां खबर ना पयलें एक धाकटेशें इलेक्शन पयलें जीक आनी सोशल वर्क म्हणटा तें मरे पयलें शीक
सोशल वर्क म्हणटा सगळी एजिटेशनां रावन मरे पेट्रोल घालता तूं आनी थिंगा कशी रावता. तुवें MLA भाशेन शिकोवं जाय. तुका जाय जाल्यार तूं काल MLA सांगतालो आम तुजे बाराबर आहाय, तुका जाय जाल्यार आम बुरोवपा देखून मनीस जाय. म्हाका जाय तूं MLA फुडें येवन शिकलोलो. सोशल वर्क म्हळ्यार कितें तें. गरीब लोकां लायटी कसले प्रॉब्लेम आसले पाव, उदो येना ते जुड्या पाव, व्हीलचॅर येना ते जुड्या पाव, केन्ना आमगे खोप्यालो केन्ना आमगे देवडो कितें ना ताका टाल्स जाय, ताका जायते पडटा, ताका कितें डोनेशन दी, खोप्याल जावं ना कितेंच लोकां पाव. ताका म्हणटा सोशल वर्क येयलो बेश्टे हे काडले व्हिडिओ काडलं हेच जाताले तेच जाताले MLA म्हाका आयकनाका हीट येयली तुजी कळना तुका तुका सांगो सोदता. तूं कितें स्टँड घेता न्हू तें सारकें स्टँड घे. दुसरें म्हणटा तें जुवारी एग्रो कॅमिकल हिंगा तुगेली आतां जे येताले तुका पयशे येताले ते तुगे बंद जाले. यू हॅव नो अदर सोर्स. आनी हे इलेक्शनाक देखून तुका पयशे दिता वय ते इलेक्शन झगडोवपाक, ताका लागून तूं हितू वर्सां खूब गेलोलो. दिस आय एम मेकिंग एलिगेशन डायरेक्टली ऑन यू. दोगोय जेन्ना प्रेस घेतले हांवें सांगलां तुमकां केन्नाय डिबेटी बसया, दोगोय मॅन टू मॅन उलोवया, तेन्ना लोकांक पडटले कितले इश्यू आहाय. नुस्त्याकाराक गेले इश्यू तुवें आजून पासून एक नुस्त्याकाराक बरोबर इश्यू गेलो ना. LED लायट आहा, LED लायट फकत तूं पावसा उलयता केन्ना बोट बंद जाले तेन्ना आख्खो तुका हे आसता टायम आसता सिजन पिरियड आसता तेन्ना तूं LED घेयना. तूं भोंवता श्रीलंका हिंगा थिंगा भोंवता. अरे बाबा हिंगा नुस्त्याकाराक नुस्त्या मेली. दिस इज अ सिरियस मॅटर. वाय यू हॅव नॉट टेकन एनी प्रेस ऑन दॅट. आतां ती पायप काडटा रे बेलो भायल्याकू आं क्रेडीट घे जाल्यार तूं घे रे. म्हाका तें पोण गेलो ना म्हण गोंयचो लोक शाणो तुवें कितें केलां आनी कितें ना तें सगळें खबर आहा. दुसरें म्हणटा तूं आमगे हिंगा आमगे गोंयचो तूं कॉन्स्टिट्युशन कितें सांगता तुज्यान हुंय बसो जाता. तूं नेरूलचो येवन आमकां शिकयता कितें करपा तें. अरे नेरूल थिंगा मेगा प्रोजेक्ट जाता कोको बिचाचे कितले फिशरमॅन आहाय तेंच तूं पावनासतना तूं थिंग सनींग येता. अरे आमकां हिंग बरोबर लिडर आहाय. कोणताली कॉन्स्टिट्युएंसी हॅव गिवन अस गुड लिडर्स. वी वॉन्ट अ एडवायस फ्रॉम यू बट वी डोंट नीड अ लिडर हू इज जस्ट टेकिंग हे आमचे धाकटे व्हिडिओ घेता आनी सदांच एलिगेशन घालता हेजेर तेजेर. आमकां जाय एक्शन. तूं एक्शन दाखय आमकां एक मोठें एक्शन. आफ्टर लॉंग टायम 50 years तुमकां झिरो पोल्युशन मेळटा. ह्याच वर्सा पोल्युशन कितको मेळ्ळें. दीस इज वॉट सो कॉल्ड एक्शन. सदां मरे दुसऱ्याचें एलिगेशन घालता तूं वयर सरपाना. आपूण कितें बरें करता तें दाखय. आनी तुवें काल म्हाका चॅलेंज केल्या की तुका कसले हेल्प जाय तुगे एसोसिएशनाक कसले हेल्प जाय जाल्यार आपणा फुडें यो म्हूण. अरे बाबा तुवें थिंगा तुमगे एसोसिएशन आनी आमगे एसोसिएशना लोकांक डिवायड केलो आहाय. तुवें कितें सांगलो आहा एकमेकाक उलोवपा जायना. उलयत जाल्यार फायन म्हूण 50,000 आनी तुमी केसलो रूल कायल रे. मोरना वचो जायना म्हणटा. मोरण म्हणटा कितें मोरण म्हणटा मनीस लास्ट टायम त्या मनशा तोंड सोंपा पावता. तो मनीस तुका केन्ना मेळटा. आय हॅव अ फूल प्रूफ मरे. मुगेले धाकटी बाय जाले तेन्ना मुगेले हे आहलोले क्रिस्लिंग आहलोले. तुवें आख्या लोकां हाडायन दवरले. तुमी वचत जाल्यार फायन म्हूण. आय हॅव अ प्रूफ ऑन माय सेलफोन. आय कॅन प्रूव यू एनी टायम. हांव तुका सांगो सोदता लोकां मिसगायड करून मरे तूं खूंय वयर पावपाना. सोशल सर्वीस करता सारकी कोर सोशल सर्वीस. वी हॅव फूल रायट ओवर हियर बट ऑल द टायम यू आर पॉयंटिंग आउट द MLA. दिस इज नॉट गुड नो. आय नो दॅट यू आर हरी. फर्स्ट पंचायती बोस, सेकंड आमचे येते कितें म्हणटा ते जिल्ला इलेक्शना बोस आनी मागीर MLA स्वप्न चिते. फकत ते कोदला स्वप्न चितील म्हूण जायना. ते कोदलाचे बसपाकूच सरान आमगेल्या सरा आमकां केन्ना अडकताय. जेन्ना तो जिल्ला बसता तेन्ना अडकताय. तेणें आमचे पासत कितें केलो ना रे. जिल्ला बसतना ताका वोटा इतले म्हाजन पडटाले. तूं चोय मरे ताका म्हाजनान कितू म्हाजनान जिखोन येता तो. आनी आतां MLA जालो तो लोकांक दिसता हितू 5,000 वयर वोट घालून ते काडलो. लोक पीस न्हू. लोकांक तूं कित्याक वोट घाल न्हय. सो हांव तुका सांगो सोदता हे जुवारे तूं प्रोटेक्ट कोत्ता न्हू ते सारकें कोर. थिंगा 3 युनियन आहाय. जुवारी एग्रो कॅमिकल कंपनीकूच 3 युनियन आहाय. तुगेले युनियनान कितें प्रेस घेयले. तुगेले युनियना ते हेका मायग्रेट्स आहाय तांकां भिरांत दिसली आमगे जॉब वयता म्हणून. अरे तूं हांव जाणा तूं तांकां प्रोटेक्ट करूं सोदता म्हूण. एक काम कर नुस्त्याकारा जाल्यार नुस्त्याकाराच्या बारा राव आनी थिंग रिजायन जावं. आतकोडे तूं रिजायन जायत कित्याक तुगे ती जोर रावता ती बंद जाली. ताका लागून आतकोडे तूं रिजायन जावपाक शकता. बट तूं स्टेटमेंट करता कोणाको कितें उलयता कोणाचे कितें कमेंट मारता सारको चोय. आनी तुगेलो दुसरो म्हणटा काल प्रेसिडेंट हूंय आग्नेल एकूय हो जाणटेलो एकूय रेस्पेद दिवपाक कोण ना हूंय. ताका रेस्पेद आतां ताका रेस्पेद दिवपाक रेस्पेद घेवपा पयलीं कोणो जो सी वेन ही इज टेकिंग अ प्रेस ही इज बीइंग अ पर्सनल. तो मुगे शेपाय वयर काडटा. शेपाय येसलो तेसलो. अरे यू टॉक ऑन द हेजे उलय इश्यू बेज उलय. शेपाय येसो शेपाय येयलो शेपाय आमगे मोन गेल्या कितू टायम जालो रे. आनी मुगे रोगता म्हणटा मरे शेपायगे रोगत आहा कळटा का न्हू. 3 किंग्स बेस्तो म्हणलो ना एंटनी डिसोजा वडगत तूं
जाल्यार सारकी इन्क्वायरी कर. कोण तो एंटनी डिसोजा म्हणटाय तो ट्रिओ किंग तियात्रीस तो सजमल ना तूं बेश्टे मरे आडपाडू कमेंट मारनाका. आनी तुगे हेका कोण तो आग्नेला सांग तेणें चॅलेंज केलोली म्हाका. एलिस्टना गेले हांव जुवारे पयशे मागपाक गेलो वय तिका आपणाक रिकॉर्डिंग आहा ते दिसा हांवें म्हाका ते प्रेसांतले सांगलो तेका तुका हांव पोती चॅलेंज करता कित्याक हांव गांव सोडूंच ना जाल्यार तूं गांव सोडयता. तुवें तर प्रूफ केलें हांव गांव सोडयता आनी हांवें तर जरी तर प्रूफ केलें तुवें फोरे पयशे गेले म्हूण तूं गांव सोडोस म्हूण. आयज कितें म्हाका हेजे वयली आन्सर दी बाबा. रेडी जालो तुमगेलो गांव सोडोसपाकू आनी रिजायन जावपाकू. सो नुस्तेकारा चिंता बरे भाशेन नुस्तेकाराचें उलय शेताचे हेजे तेजे तेजे उलय लोकां गेले कन्फ्यूज करून नाका. एक जाल्यार एकू टॉपिकाचें उलय आनी तुका हांव तुका दिसोता जरी तर हांव रोंग आहा म्हणून तूं मुज फुड्याकू कासायले ओपन हेजे स्टेजीचेर डिबेट यो इश्यू बेज उलया आमी. कंपनीचे उलया ओबीसी सर्टिफिकेट कितू आउट केले ते उलया. स्टॅच्युआ वयल्या कितू पयशे इन केले ते उलया. जुवारी वयल्या कितू पयशे तुमी हायले ते उलया. कितले म्हाका इश्यू आहाय तूं म्हाका सांग केदो रेडी आहा तो. सो इतल्यान म्हूण हांव सर उलयते बाब आमचो रोकोजी तुमकां एक्सप्लेन करतलो. पयले सुवातेर ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक कारण एकूच काल आमी वास्को आमचो बायट दिल्लो पारादीप फॉस्फेट लिमिटेड ते कंपनीन तें पायप डिसमेंटल केलो आनी हो प्रेस आखे तेरा जालो. सो आज हांव येयलो जाल्यार सराक काळजांतान देबर कर म्हणपाचो कित्याक हें जें म्हज्या सिनियर सिटीजना जिवाचेर हें 50 वर्सां जें कितें म्हगे वेलसांव जावं ना तें तुवें कोण दाखयलें. आनी ही शाबासकी तो आमचे गांवचे लोकां नांवान ह्या आमचे फिशरीज भावा नांवान बाब एलिस्टन हेंच्या सगळ्यांच्या नांवान हांव तुका काळजांतान देबर कर म्हणटा. आनी जो तूं आज काम करीत येयला तें सदां तुगे चालू आसल्या पूण म्हूण हांव मागता. आतां आज आमचे जे मिडिया प्रमाणे पळयले ते भाशेन पायप डिसमेंटल जाला उलां काडपाचें तेंय जातलें हें पावस उपरांत. पूण जें काम जालां तें फकत 10% जालां. आतां तुमी म्हटलें 10% कितें जालो. 10% जें पोल्युशन जातालें आमचे दोयऱ्यांत नुस्त्या मोतालें हे पायपा उदेशी तें सगळ्यांक घोमोन येयलां आनी तेणी एडमीट केलां येस आमी पायप काटाय. आनी हें करपाक आमकां भरपूर आमच्या MLAचो बाबा अंतलबाजाचो भरपूर आदार मेळ्ळो. आतां हे 50 वर्सांत जायते MLA जाले जायते मिनिस्टर जाले. हांवें सांगिल्ले ते भाशेन एनवायरमेंट मिनिस्टर जाले पूण कोणा कडेन घोडो ना हे पायपाचेर उलयन गेले पूण काडपाक. पूण ही हांव देवा अर्गां दितां की आमकां एक पीस जालो. लोकांची भिरांत आसली हें नुस्तें मोत्ते तें मातशें उणी जालें. आतां हांवें म्हणलां ते भाशेन 10% जें काम जालां. आतां तुमी म्हटलें 90% कितें उरलां. आज हांव सांगूंक सोदतां ओपन तुमच्या माध्यमांतल्यान की 90% जें उरलां जी ही प्रॉपर्टी जी कोमदादीची जी घेयिल्ली एक 20 पयशांनी 25 पयशांनी ती घेयलेली फर्टिलायझर फॅक्टरी प्लांट घालपाक न्यू रियल इस्टेट करपाक. आनी आज आमी सराचो आदार मागताय की आमी मुखार वचपा आहाय. आमी ऑलरेडी एडवोकेटाक हायर लॉयर एडवोकेटा कडेन सिनियर लॉयरा कडेन आमी डिस्कस केलां की हे 90% उरलां तें काम आमी करून घेतले. जी प्रॉपर्टी तेमी आज इंकिल्या तितले हाय रेटीक ती आमी परत हाडपाक आमी तेजेर हें करतले. आनी ती घेयल्या जाल्यार ही कितें करून घेयल्या लिजाचेर घेयल्या 99 इयर्स. आमी पळयलां जेन्ना सब रेजिस्टरा पासून स्टे मेळ्ळी की सेलरीट बंद करूया म्हूण पूण ती ओवर रूल केलो परतून सेलरीट चालू जाली. पूण आमी हायकोर्ट सुप्रीम कोर्टा पासून वचोन आमची प्रॉपर्टी आमची गोंयकारांची प्रॉपर्टी कोमदादीची प्रॉपर्टी आनी थोड्यांनी प्रायवेटूय प्रॉपर्टी इंकिल्या. आज तो लोक रोटा की आमी 25-30 पयसान आमी इंकिल्या आनी आज कंपनीन लाखांनी इंकिल्या. सो आमी हो बेनिफीट कोणाक हें आमी आमच्या ऑनरेबल MLA को मांडिलां. तेणी तें लँड घेयलोलें तें कितलें सारकें चीप लँड घेयलें. सो आज सरान जर आमकां एक 10% आमचें काम करून दिलां आनी आमकां खात्री आहा हेय कामाक तुजो आमकां हातभार मेळटलो म्हणून. आतां मुखार तर गेलो तुमकां हांव चड सांगपाक सोदना तुमी सगळे उलयले. आतां निमाणें सांगचें म्हळ्यार हे 50 वर्सां
वर्सांनी हे एक अजाप गोळा कित्याक अजाप म्हणजे हे 50 वर्सां पायप आहा म्हूण पडटाले पूण तेजेर कोण काडपाक कोण सोद घेयनासलो म्हणजे तेजे कितें हप्तो येता ते घेताले नुस्तें मोता ते कॉम्पन्सेशन सोदताले उलयताले आमकां कॉम्पन्सेशन जाय आमच्या कोट्यान पयशे जाले पूण हे 50 वर्सांनी जे अजाप जें घोळां तेजेर घोळोन येता की फॉर एवरीथींग देर इज ए मास्टर कार्ड बट आवर MLA मिस्टर अंतोन वाज इज ए प्रिजलेस सो तेणें केन्नाय कोणा कडेन कसलोय फेवर मागील ना वो केन्नाय आपल्याचें एम्बिशन कितें दाखयलें ना आज म्हाका पडटे भाशेन तेका जो जायते प्रायजलेस तेका जायते इश्यूज हांव जाणा तेका जायते जाण घेवपाक वताले पूण तो कोणाक घेवपाक मेळना हें म्हाका मोकोडे खात्री आहा आनी दुसरी हांव चोयतालो जायते जाणांनी स्टेटमेंट केलो बाब हेजेर आमगेलो एलिस्टनाचेर की तेणें जुवारी कडेन पयशे मागले आमचे कडेन व्हिडियो आहाय आनी हांव चिंतालो जेन्ना हांव तेजे बराबर आहा म्हाका केन्नाय हें दिसोना सोत पूण तेणें चॅलेंज केल्लें त्या मनशाक की तुमी व्हिडियो दाखोयाय आनी जो मनीस स्टेटमेंट केला जो प्रेसिडेंट JRCचो तो म्हणटालो आपल्याको प्रूफ आहा आपल्याको व्हिडियो आहा आपण त्या कारण तुमचे भितर दाखयतलो पूण हांव आज आमकां कळोन येयलें ही जायतीं बोगस एलिगेशन घाताले की आमी हितूंतले भायर सोताय काय म्हूण आमकां भिवयताले पूण बाबा एलिस्टन भिलो ना कारेजीन तो लोकां मत रायला आनी हांव बाबा एलिस्टना सांगता मुखारी जे आमी चोडवणी जी मुखार वतले हे लुगरा लागून ही लँडा लागून तेन्नाय आमकां तुजो आदार जायो आनी म्हाका जायते म्हाका लोक मेळ्ळे ज्वारीचे जे ओनर जे प्रॉपर्टीज इंकले ते पासून कोमदादी पासून मुखार सरले की जे हे झूज तुवें मांडिलां आनी ते 10% तुका सक्सीड मेळ्ळा तितून आपल्याक तुजो आदार दी आनी हे आदार दिवपाक म्हज्यान एकू सांगो जाता की मसल पावर एज आय डोंट हॅव ए मनी पावर बट गॉड गेव मी द ब्रेन पावर सो हे ब्रेन पावराचेर न्हू म्हाका कितें जावपा आहा तें मुगे वेलसांव आनी म्हजी गरज आहा तेका हांव सदां पावतलो आनी मिडियाक आनी तुमकां सगल्यांक जो आमकां आदार केला तेका हांव काळजांतान देव बरें देव बरें रोखडेच तुमी हांगासर आयले ताका लागून हांव तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा पयले सुवातेर आमचे मदीं भाव एलिस्टन आसा आमचे सर रोकोजी आसा आनीक आयज प्रेस घेवपाचें कारण म्हणल्यार ताणें तें म्हणपाक लागलें आयज आमी प्रेस येवया कित्याक जें जो इश्यू आहलो जो ज्वारीचो जो इश्यू आहलो जो पायपलायनचो इश्यू आहलो तें काल आमी पयलें जेन्ना तें डिसमेंटल हें करपाचें चालू जालें ताका लागून म्हणपाक लागलें आमी सगळें एक प्रेस घेवया आनी पयले सुवातेर हांव आमच्या गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक ताका हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें ताबडतोब जेन्ना हांवें कंपनीक जेन्ना प्रदीप फॉस्फेट लिमिटेड हाका हांवें लेटर केलें आनी हे लेटराक सगळ्याक हांवें कॉपी केल्यो जो आमचे कलेक्टराक केली डेप्युटी कलेक्टराक केली हेल्थ ऑफिसराक केली मागीर गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक केली मागीर मिनिस्टराक केली सो अशें हांवें लेटर केली आनी तेन्ना हांवें सद्दां फॉलोअप केलें जेन्ना गोवा पोल्युशन बोर्डाक जेन्ना एवरी डे म्हणल्यार जाताली हांव फॉलोअप करीत बाबा हें फॉलोअप जें हांवें लेटर केलें कितें आन्सर कितें रिप्लाय आमकां आजून आमकां रिप्लाय कितें येवंक ना जेन्ना हांव तेजे फाटीक लागून मागीर फायनली तेणी एक रिपोर्ट दिलो आमकां आनी हे रिपोर्टा प्रमाणे आमकां कळोन येयलें जें कितें जालां तें सारकें ना ताका लागून हे रिपोर्टा प्रमाणे आयज कंपनीन जी पायपां जी डिसमेंटलायज केल्लीं आसा तें तुमकां दिश्टी पडटा ऑलरेडी तेणी डिसमेंटल करपाक काम स्टार्ट केलां आतां केन्ना कंप्लीट जातली ती एक्झॅक्ट आमकां खबर ना पूण एटलिस्ट ताणें स्टार्ट केलां ताका लागून हांव आमच्या पोल्युशन बोर्डाक तशेंच आमच्या CMाक हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें हो इनिशिएटीव घेवन आयज आमचे ते नुस्तेकार भावांक हांवें पयर मिडियान तुमकां सांगलेलें तेन्ना आमी नुस्तेकार भाव एलिस्टन ब्रोकोजी बाकीचे नुस्तेकार म्हाका सांगताले
आमची कितली झाडां पिड्ड्यार जालीं, कितलें नुस्तें मोडटालें हें सगळें सांगतालें. आनी इतलीं वर्सां हांव परत तेंच रिपीट करता, इतलीं वर्सां कांयच जावंक ना. जेन्ना म्हाका हाणें कळयलें एलिस्टनान लोकेशन कळयलें, हांवें ताबडतोब हें एक्शन घेतलें आनी एक्शनाक हांवें तुमकां आतां सांगलां फॉलोअप करीत आसलोलो. आनीक इतलें आमचे ते नुस्तेकार भावांक इतलें लॉस जालें, इतलीं वर्सां आतां सांगता ती भाशेन 1967 ही कंपनी येयल्ली तेन्ना साकून हो इश्यू चालू जाल्लो. पूण आयज पासून कोणें हो इश्यू घेवंक ना. कित्याक घेवंक ना, परतूय हांव रिपीट करता, कित्याक घेवंक ना, इतलीं वर्सां जालीं कित्याक घेवंक ना. ते सांगता आपली इतली व्हडली हें फायल आसा म्हणून कंप्लेन. म्हाका एकूच विचारपाक जाय, इतली व्हडली फायल आहा म्हजे लागीं धाकटी फायल आहा, फकत 3 म्हयन्याची फायल ही आहा ती म्हाका 3 म्हयन्याची फायल. फकत एक लेटर आसा आनी हें लेटर आसा, हें फकत कितली 2-3 पेजी लेटर आसा. हांवें लेटर केल्ली. मागीर हो रिपोर्ट जो आहा तो म्हाका गोवा पोल्युशन बोर्डान हो दिल्लो आहा. हो आतां डिटेलीचेर आसा. आतां हो म्हाका विचारपाक जाय, तुमी आतां इतली वर्सां म्हणटाले आपणाक इतलो व्हडलो झाड आसा म्हणून, तुमी हो झाड हो इतलो व्हडलो जो पेपर वर्क केल्लो तो तुमी कोणाक केलो, खंयची डिपार्टमेंटाक केलो. ओके तुमी डिपार्टमेंटाक केलो मरे, खंयची तुमी पंचा केन्ना सांगलें एज अ विलेज पंचायता कोण केन्नाय सांगलां, विलेज पंचायत मेंबराक केन्ना सांगलां, वो सरपंचाक केन्नाय सांगलां, ZP केन्नाय सांगलां लेटर केलां, MLA कितें लेटर केलां, हें म्हाका आमकां कळोवचें. आनी केलें जाल्यार हेजेर एक्शन कितें जावना हेंवूय आमकां तुमकां सांगपाची गरज आसा. इतले वर्सां तुमी केलां म्हणटा कोणाक केलां, डिपार्टमेंटाक केल्यार ओके. पूण जेन्ना पंच आसता, विलेज पंचायत आसता, ZP आसता, MLA आसा, हेका तुमी कितें केलां तें आमकां दाखोवपाची गरज आसा. आनी हांव सदांच तुमकां दाखयतलें म्हणून, कित्याक लोकांकूय कळपाक जाय बा तुमी कोणाक हें करस्पॉन्डंट केलें ती. दुसरें मागीर आमचे हें ते लेटराक जो आमचो वॉलंसियो म्हणटा 2018 साकून आपूण म्हणपाक लागलो करस्पॉन्ड करीत आहा 2018 आनी तेज्यानी पयलीं करूं ना तुमी, तेज्यानी पयलीं 50 वर्सां पयलीं खबर, तेज्यानी पयलीं कित्याक करूं ना तेवूय आमकां कळपाक जाय. तूं 18 केलां म्हणटा, मागीर ते 18 देखून केलां ते कोणाक केलां तेवूय हांव विचारलें ते भशेन तुमी पंचा सरपंचा हो ZP हो MLA केलें जाल्यार तेवूय आमकां दाखोवचें. तशेंच तेज्यानी पयलीं प्रेजिडेंट जो फिशरमॅना प्रेजिडेंट तेणेंय म्हणलेलें जेन्ना कंपनी येयली तेन्ना साकून दूद चालू आहलो म्हणून. अरे दूद चालू आहलो तें तेकाय हांव विचारत होता, तेन्ना पासून तुमी कितें केलां हें दाखोवया न्हू लोकांक. तुमचो MLA आहलो, मिनिस्टर जावन गेले, सगळीं जावन गेले, हें कडेन तुमी करस्पॉन्डंट दिल्लें तें लोकांक पयलीं दाखोवया. हांवें म्हाका एलिस्टनान रोकोजीनान म्हाका सांगलें ताबडतोब त्या दिसाक हांवें कंपनीक लेटर केलें कंपनी. पूण आयज पासून कंपनीचें म्हाका एक रिप्लाय येवंक ना. आयज पासून म्हाका कंपनीचें रिप्लाय येवंक ना. पळय हें लेटर केलें, कंपनी लेटर केल्लें, आयज पासून रिप्लाय येवंक ना. पूण एक्शन कोण घेतलें, हांव गोवा पोल्युशन बोर्डाक वचून डेली मेवतालो, डेली फॉलोअप करतालो. तेणें आयज आमकां हो रिप्लाय दिल्लो आसा. तशेंच जायते फावटी मुजेर एलिगेशन घालता. आनीक एलिगेशन म्हणल्यार हांव एकूच हें केलो विडियो दाखयता, एकूच धाकटो हें दाखयता. हो शेतकारांचेर उलयता. हांव ताका एकूच सांगूंक सोदतां, तेणी वेल्सांव एक स्टेटमेंट केल्लो. तेन्ना हो ऑर्बिली आहलो, मागीर वॉलंसियो आहलो आनी तो मिल्ट्रेड हे तिगूय पळय आहलोले, हो वेल्सांव आहलोले. आनी तेगेलो एक विडियो आहा. तेन्ना तेणें एक ट्रॅक्टर हाडलेलो फकत एक दिसा शोवाक तेणें ट्रॅक्टर हाडलेलो. ताच्या फाटल्यान तेणें केन्ना आमच्या शेतकारांक हेल्प केला. आनी तेणें म्हणलेलें ऑर्बिलान म्हणलेलें तेन्ना कोणाक इनकेस तर कोणाक कितें बेनिफीट जाय जाल्यार आमचो खंयचो कुर्तोरीचो मोरीन म्हूण ते कडेन आमी हाडला, आमी खंयच्या टायमार तुमकां दिवपाक शकता म्हणून. हांव रिक्वेस्ट करता आमचे कोर्टांनी, आमकां जायतो प्रॉब्लम जाल्लो आसा शेतकारां पासत. आनी हांव इतलीं वर्सां
कितलो झुजला शेतकारा पासत ते म्हाका खबर आसा आनी आमच्या शेतकारांकूय खबर आसा। हांव ते एकूच सांगूंक सोदतां, तुमी कोर्ताली येवा आनी तुमचे कडेन जाता जाल्यार तुमी मेशिनरी जावं ट्रॅक्टर जावं हार्वेस्टिंग मशीन हे आमच्या लोकांक गरजेचें आनी शेतकारांक सारकें गरजेचें। तुमी येवात, शेताक कोसपाक स्टार्ट करा, आमी तुमकां वेलकम करता। तुमी शेतकार कुट्टाडे आमचे टेनंट एसोसिएशन आसा वो आमचे शेतकार भाव आसा ताका मेळा आनी ताका सांगा तुमची कितें प्रॉब्लम आहा आपूण सॉल्व करता म्हूण सांगा आनी तुमी काम स्टार्ट करा। तुमी काम स्टार्ट करा, तुमचे कडेन मेशिनरी कितें आसली हाडा आनी आमच्या शेतकारांची शेतां जावंक ना। उदक आतां पावस पडला, उदक भरला, आमची ती शेतां कितें जाता आमकां खबर आसा, ती रोमता स्टाक जाता ती आमकां खबर आहा। हांव एक रिक्वेस्ट करता, तुमी एक मेशिनरी हाडची, ट्रॅक्टर हाडचो आनी आमची शेतां जी आहा न्हू ती क्लीन करून दाखोवची। ना जाल्यार हांव तुमकां एक चॅलेंज करता, मुगेली मेशिनरी आसा, म्हजे कडेन 3 ट्रॅक्टर आहा, तुम 3य ट्रॅक्टर हांव तिका दवरता, तुमी ड्रायव्हर हाडा आनी शेतान घालून तुमी दाखोवया। हांव बरो आसा, पूण स्टाक जालें हें जालें रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमगेली तुमी काडपाची, आमी काडून दिवपा। हांव मेशिनरी हांव दिता, आमचे हार्वेस्टिंग मशीन आसा म्हजें, आमचे कोर्ताली फार्मर्स क्लबाचें हार्वेस्टिंग मशीन आसा तेंवूय थिंग दवरता तेन्ना नाजाल्यार तुमी हाडून ते हार्वेस्टिंग मशीन जे आमची शेतां जाता तेन्ना तुमी लोकांक न्यून दिवची, हार्वेस्टिंग करून दिवचें, हें म्हजें चॅलेंज आसा। आनी हें जालें जाल्यार हांव तुमचो उपकारी आसतलो, तुमी येया आनी कोर्ताली आमची जी शेतांची आतां रोयना न्हू ती आमी रोवया आनी तुमकां तो इनिशिएटीव घेवपा जाता जाल्यार तुमी म्हाका दिसता कुट्टाडे येवपाचें, आमच्या शेतकारांक मेळपाचें आनी आपूण तुमचे कडेन जाता जाल्यार तुमी सांगपाचें। आमी एकूच सांगताय, एक इश्यूवाचे सोन दुसऱ्या इश्यूवाचे वचोन ताका हें करूं नाकाय, क्रिटिसायज करूं नाकाय। आहा एक डिबेट घेयाय, आमी रेडी आहाय खंयच्या वखदां डिबेट घेवपाक। जेन्ना एज अ प्रेसिडेंट ऑफ शेतकार असोसिएशन वेल्साचो हांव इतलें सांगूंक सोदतां, जेन्ना आमची शेतां प्रॉब्लेम्स आसाय कितें आहाय आमी सराको धांवोन येताय। आनी त्या कडेन आज तेणें सांगिल्लो कोर्ताली फार्मर्स क्लब आमकां मेशिनरी रोवपाक इतलें आमकां आज आमचे ड्रेनेज साफ करपाक हें सगळें काम करपाक जें केन्ना जावूं ना 25 वर्सां आज आमकां आमचे MLA बाबा अंतोलबाजान करून दिलें। आनी असलें एलिगेशन घालपाक हांवें लास्ट टायमाक हे एलिगेशनाचें सांगलेलें, एक एलिगेशन घायल्लें तो 114 दिता आनी एग्रिकल्चराको पयशे घेता, तेन्ना हांवें रोखडो जबाब दिलो, तो आजून ताका सबसिडी मेळना। तो जेन्ना गव्हर्मेंट 50% सबसिडी दिता, 50% आमी भरपा जाय, लोकांक भरपा जाय, ते लोकां कडेन तो पयशे पासून घेयना, सबसिडी कितली वर्सां ताका पावलो ना आमी जाणाय। आनी दुसरें आज जे शेतां पावस जोडा, इतलो वर्सां म्हणजे एज अ सिनियर सिटीजन पयले टायमार आमी पळयला इतलो पावस जोडा आनी इतलो पावस जोडा तो देवान घातला, तो तेणें घातलो ना, तेणें मागलो ना हे पावस जोड्या पुरो, पूण हो पावस जोडा शेतां प्रॉब्लेम जाला। तेणें काल पयर एग्रिकल्चराक ताबडतोब फोन करून सांगितला, कांसावली मिटींग घेतल्या आनी लोकांगेर शेत पेडे जाले, ताका सांगलां तुमी त्या शेताको रावाय, फोटो मारे आनी फॉर्म मोको दिलो आहाय आनी सगळे शेतकारांक आमी फॉर्म पावयले, ही भरून ताबडतोब थिंगा एग्रिकल्चर ऑफिसान ये हांवें सांगलां मोकोड दियाय आमी ती ऑन थिंग दिताय म्हणून। ही फॅसिलिटी आमकां केन्नाय मेळो ना जी आज बाब आमच्या MLA कडच्यान मेळ्ळ्या, तिचे हांव सांगूंक सोदतां। आनी हांव दुसरें सांगूंक सोदतां, जेन्ना आज उलयताय उलोवपा न्हू जाय तें उलयत कोण, जो मनशा कडेन काम जायना तो उलयता, कित्याक तो कमेंट्स मारता, कित्याक त्या कडेन जायना। आज आमी कोविडा टायमार हांव उगडास कोता, आज कोविडा 2 वर्सां कोविडा टायमार आमी सरान जो आमकां हेल्प केला, आमच्या गांवां हेल्प केला, लोकांक दूध दिवपाक वा आनी कितें करपाक, हांव एज अ सिनियर सिटीजन हांव भायल्यान 4 वरांचेर 5 वरांचेर लोकां देरान पयलां, म्हजे युथा घेवन म्हजे फॅमिली घेवन की हें दूध पावोवपाक, आनी सरान न्हू आमकां जेवणाचें तांदूळ हें रेशन हें करपाक हें आमकां दिलां। पूण ह्या मनशां कडेन एक वोस दिवपा जायना। आज तर हांव कितें दितलो म्हज्या बोर्सांत कितें आसपा जाय आनी म्हाका कॅपेसिटी आसपा जाय की कितें हातान काडपाक ही जे मनीस दोगोय जे आमचे वेलसांव राखणदार जे मुठाय तांचे कॅपेसिटी ना आपल्याच्या बोर्सां हात घालून कोणाकूय एक चाव दिवपाक वो एक सॉफ्ट ड्रिंक दिवपाक, पूण उलोवपाक जाता। पूण आज हांव सरा सांगूंक सोदतां, सर तूं काम करीत येयला तशें काम कर, आमचो गांवचो लोक तुजे बराबर आहा। आनी दुसरें आमी सांगूंक सोदताय की जेन्ना आज ज्वारी कॅमिकलान थिंगा पोतरी मारले,
सगळे पोत्री माले आमचे वेल्या वचपा रोड ब्लॉक केला आज तुमी तेसो इशुवांचे उलयनाय जे कितें इलिगल जाता तेचेर हे दोगोय जे वेलसांव राखणदार म्हणटा तेका हांव सांगता की तुमकां जाता तुमी लोकां बरोबर भारी आहे आनी आमी हेय झूज आमी चालू करतले जे आमकां बेल्ल्या वचपाक आमची पोत्री मान तिका जुवारीन बंद केला तो इशू आमी आमचे मुखार हाडले सो हेंच हांव हें इतलें हांवें एड केलां कित्याक जो कोता त्या मनशाक तुमी कितें उलयन तेचेर हें करूं नाका कित्याक हांव जाणा खमदादीक जेन्ना आमी आहाय कितले आमकां हेल्प मेळटा कोर्टाली फार्मर्स क्लबाचे ताका लागून आमी कोर्टाली फार्मर्स क्लबाकूय देव बरें कर म्हणटाय आनी जो तूं काम करून येयला ते तशेंच यो की आमचो लोक बराबर सदां आसतलो तूं पयलीं सद्या पेंट कार्ड आनी शर्ट घालून पयलीं शेतान येवपाक पयलो सींक तेन्ना तूं केन्ना शेतान केन्ना पावो दवरला हें तुवें म्हाका सांगचें आनी हांवूय तेंवूय सांग तुका हांव एज अ फिशरमॅन हांव सांगपाक शकता हांव एज अ फिशरमॅन म्हणून शेतकार एक शेतकारूच आनी फिशरमॅनूय म्हणून हांव सांगूंक शकता म्हाका प्रूफ आहा हांव एज अ फिशरमॅन म्हणून कित्याक नुस्त्याची हांवें बिजनस केला म्हाकाय खबर आहा कितें बिजनस कशें करता तें आनी म्हाका प्रूफ आहा तूं एज अ कितलें आमचो हो म्हणतो वास्कोचो जयफिल्पान सांगला तूं फिशरमॅन नुसताना तूं हे हितून कमिटीन आसा तूं हे कमिटीन कसो रावपाक शकता विदावट एज अ तूं फिशरमॅन न्हूच जाल्यार तूं हे हितून एसोसिएशनाक कशें मेंबर जावपाक शकता हें म्हाका कळना हो म्हाका तुवें आन्सर दिवपाक जाय नाजाल्यार तुवें सांगपाक जाय आपूण फिशरमॅन खंयचे वता तूं फिशरमॅन तो म्हाका तूं सांग नाल्यार हांव एज अ फिशरमॅन हांव तूं प्रूफ करून दाखयता हांव एज अ फिशरमॅन आनी एज अ शेतकार म्हणून तूं म्हाका लोकांक सांगचें तूं खंयचे वतान तूं हें म्हणून कितें फिशरमॅन म्हणून हें लोकांक तुमी सांगपाची गरज आसा आनी डिपार्टमेंटाक तूं हे एसोसिएशनाक कसो जॉयन जालो तेंवूय तुवें सांगपाची गरज आसा एकूच प्रश्न तो पायप सध्या थोडोच काडलेलो आसा फूल काडपाची मागणी आसा तुमची ऑलरेडी हें डायरेक्शन दिल्लें आसा पोल्युशन बोर्डान ऑलरेडी कंपनीक डायरेक्शन दिल्लें आसा तें काडपाचें तेणें आतां स्टार्ट केलां आतां कोण पावसाक लागून स्लोली कोण काडपाक येता पूण काडटा ऑलरेडी तांकां हें आहा ऑर्डर आसा पायप डिसमेंटल करपाची